उदक प्रॉब्लम जाला म्हणून तुमी काल मिटींग घेतली, सो कितें सोल्युशन येयला? कालूच न्हू, आमी बेल्ला काणका पयले मिटींग चालू केली, मागीर आसगांव, आतां अंजुना आनी फाल्यां परवां चालू आसतली meeting. The AE and JE should come on ground, म्हणल्यार वाड्या वाड्यांनी वचोन समस्या तांकां कळोंक जाय की हे वाल्व ऑपरेटर, सुपरवायझर आहा ते सारके कितें पळय काम करतात. They should understand, not sitting in the offices. They should come on site and know the difficulties of the people. ताकाच लागून आमी गांवांनी तांकां घेवन वयतात आनी मागीर the ward concern ward members will follow up with the things, means आपापल्या वाड्यांनी व्हरोन तांकां सारकें सिस्टमॅटीक बसयतले. हे एक दिसाचें नाल्यार 2 दिसाचीं कामां न्हू, it is a process. आनी कामाक ऑलरेडी आमी चालू केलां. आयज आसगांव इन्स्पेक्शन आसतलें वाड्या वाड्यान. मॅडम, विशय कितें सॉल्व करपा खातीर, रिजॉल्व करपा खातीर उदकाचो कितले 20 वर्सां ते लोक फेस करता, सो 20 वर्साचे लोकांनी फेस केला, तेकाच लागून म्हाका निवडून हाडला, कितें तरी बरें करतले म्हणून. मॅडम, आनी काल ऑलरेडी सांगला तेणी, ते एअर वाल्व आहा ते सात ने एअर वाल्व घालतले आनी तांकां ऑलरेडी सांगला, ते एक्झिस्टींग आहा ते काडात आनी क्लीन करात, कचरो कितें आसा आहा तो फ्लश आउट जावपाक. मॅडम, तुमी लायनमॅनाचेर चड लक्ष दिवंक जाय, कित्याक एक कनेक्शन घेता आनी पोनसून चार चार कनेक्शनां ती हॉटेलान लायन दिता. एक लोकांनी दाखयल्लें आसा हें. हय, ते आमी तेजी नोंद घेतली आनी as soon as the government is form properly, आमी सांगलां आमच्या वॉर्ड मेंबरांक तेंच्या नदर दवरात म्हणून, supervisors and the valve operators, आनी ते सारकें काम करिनात जाल्यार तेंचे प्रॉपर एक्शन घेवन घेतले जातले.